क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, कार्मेल रेडियन्स आयताराच्या नियाळाक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत. आज आमी संभ्रमतांव 20वो आयतार. भोवस अपुर्बायसो वांजेल आमकां लूक दिता आनी ह्या वांजेलांत पयलीं जेजूची उतरां भोवस अपुर्बायची उतरां पूण मिस्तेरा बरीत उतरां जावन आसात. जेजू कितें म्हणटा, हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय, हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयेत. हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. जायते फावटी आमकां ही उतरां मिस्तेरा बरीत भोगतात. हांव ह्या संवसाराक उजो लावंक आयलां म्हूण सांगल्यार कितें? जेजून जल्मतावणच उजो लायला आनी कसलो उजो? बरेपणाचो उजो, उदारपणाचो उजो. आनी ताच्या जिवितांत तो मोग, बापाचो मोग तो वांटून घेवंक आयलो पवित्र आत्म्या मुखांत्र. आनी त्या देखून आमी जाणाव, जेजून बाप्तिस्म घेता आसतना ती उतरां बापाची आकाश उक्तो जालो आनी थंयसर बापान कितें सांगलें? हो म्हजो पूत, म्हाका मांडवाला, तुमी हाका आयका म्हणून. आनी त्या देखून जेजू सुरवातेतावणूच बरी खबर परगट करूंक आयलो. आनी कसलो उजो ताणें लायलो संवसारांत? हो संवसारांत उजो ताणें पयलें इस्रायलाच्या गांवांत विस्तारलो. आनी उजो कसलो? बरेपणाचो, बऱ्या मोनाचो, बऱ्या करण्याचो, अजापाचो, हेरांक आदारसून सुदारसून व्हरचो. अरण्यांत जेजून 5,000 एक फावटी 4,000 लोकांक उंडो आनी मासलेचें जेवण ताणें दिलें. खोडकारांक ताणें नितळ केलें आनी कुड्ड्यांची तांकां दिश्ट दिली आनी थोंट्यांक ताणें बरें केलें आनी दुबळ्यांक सवासकायेची बुजावणेची उतरां तो उलयलो. म्हणटच जेजून पेटयलेलो उजो इतलो बोळादीक जावन आसलो की थंयसर खोट्यापणाचें वारें पयस गेलें. फारिजेव सादुसय ताच्या विशयांत नाका जाल्लें उलयलें. हो कोलवंताचो इश्ट, हो पातक्यांचो इश्ट, हो पिवोंडो आनी हो खावगी म्हणून ताचे वर बदलाम मांडलो. आनी जेजून खोट्या स्पिरितांक त्या लोकांतावन दवडायता आसतना फारिजेव आनी सादुसेव कितें म्हणाले? हो बिलजेबूल म्हणून सांगल्यार देंवसाराच्या राय ताच्या मोतींत आशिल्ल्यान तो ताच्या बोळान देंवसार दवडायता म्हणून सांगल्यार जेजू बरेपणच करून गेल्ले जाल्यार, बरेपणाचो उजो पेटोवन गेल्ले जाल्यार तांकां मोसोर जालो आनी ते ताचे विरोध गेले. पूण जेजू खंयच्याकच कबूल जावंक ना. पूण उपरांत जेजू कितें म्हणटा? हें स्नान हांव घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीवना. म्हळ्यार सांगल्यार जेजू गलिलियांतल्यान जेरुसलेमाक पयन करून येतालो आनी ताचें एकच मिसांव तें पयन आखेर करून कुर्सार मरोन आपूण सगळ्या संवसाराक साल्वासांवाची बरी खबर दितलो म्हणून जेजू जिवंत जालो आनी ताणें शांत समाधानाची ती बरी खबर परगट केली. तोय एका तराचो उजो ताच्या पवित्र स्नाना मुखांत्र. तें स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीवना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंतात वे? समाधान न्हय. हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदें वेगळासार घालूंक हांव आयलां. कित्याक जेजू ही उतरां सांगता? वेगळासार कित्याक जेजू सांगता? हांव ह्या संवसारांत वेगळासार हाडूंक, विभजन हाडूंक आयलां म्हणटा कित्याक? हाचो अर्थ आमी समजून घेवंक जाय. मोगळ भाव, जर तर आमी जेजूच्या उतरांची, ती मोलादीक उतरांची म्हण सांगल्यार वांजेलाची ती उतरां आमच्या जिवितांत सदां काळ कार्यगत करता, थंयसर आमी विभजन हाडताच. कित्याक हांव ती तत्वां पाळटां, हांव सर्गींच्या राजाची तत्वां पाळटां म्हणटा आसतना आनी एकलो म्हणटा ना, हांव ह्या संवसाराची तत्वां पाळटां. त्या देखून एका कुटुंबांत विभजन जावचें स्वाभावीक. तूं बऱ्या मनान उदारपणान तूं हेरांची साखरी करूंक भायर सरल्यार थंयसर एकलो न्हय आनी एकलो कुटुंबाचीच तुका आडपाय दितात. तुवें इतलें बरें कित्याक करीचें, इतलें उदार कित्याक जायचें, आमच्या कुटुंबाक तूं बरें कर, आमचें कुटुंब तूं वयर हाड, आमच्या कुटुंबाक ग्रेस्त कर म्हणची ही चिंतना आमच्या कुटुंबांनी आसात.
जायते फावटी आमी जाणाव कोण जर तर बरेपण करूंक आशेता ताचे विरोध ताका आड पाय दिवंक कुटुंबाचींच तयार आसात. कुटुंबाच्यांक समाधान ना. ह्या संवसारांत जायते फावटी आमी कितें चिंतता, आमच्या जिवितांत आमकां सूख जाय. कोण एकलो बरें करता तें बरें आमच्या कुटुंबांतच करूंक जाय. ताणें भायर करूंक नजो. बायलांक उदारपण ताणें दाखोवंक नजो. हेरांक ताणें दिवंक नजो. हेरांक ताणें बरें करून पळोवंक नजो. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुवें बरें करून पळयचें म्हणली ती उतरां चिंतना आसातच. आनी त्या देखून जेजून सांगिल्लीं ती उतरां भोवूच सुवादीक आमच्या कुटुंबांनी हे घडोवनच आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, समाधान हांव तुमकां सांगता, तुमच्या मदें वेगळासर घालूंक हांव आयला. ह्या फुडार एकच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले. तेग दोगांचेर, दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर. आतां बापूय जर तर बऱ्या मनाचो, उदार मनाचो, देवत मनीस इगर्जेक वेता आनी थंयसर उदार मन दाखयता जाल्यार पूत ताच्या विरोध आसा. तूं म्हाका कित्याक दिनाय, ते इगर्जेक कित्याक दिताय म्हणून तो सवाल करता आनी थंयसर वेगळासर उब जाता. हे मात्र न्ही, बरी उतरां आमी उलयता आसतना तूं कित्याक तांच्या सांगता आसाय, तूं कित्याक तांच्या पाडतीन झुजताय, आमच्या कुटुंबाक तूं कित्याक विरोध आसाय, असली चिंता आमच्या कुटुंबांत आसात. आनी त्या देखून जेजून सांगची ती उतरां भोवूच मोलादीक. बापाय पुताचेर, पूत बापायचेर, आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर, माय सुणेचेर आनी सूण मायेचेर आड रावतले. पळया, झूज खंय आराम जाता, आमच्या काळजांत आराम जाता. झूज दुसरे कडेन आराम जायना. कित्याक आमी जायते फावटी आमच्या मोतींत चिंतून आसा, सगळी म्हाकाच बरें जावंक जाय, म्हज्या कुटुंबाच्यांकच बरें जावंक जाय, हेरांक हांवें दिवंक नजो, हेरांचो सांगात म्हाका नाका, हेरांची इश्टगात म्हाका नाका, म्हजी कुटुंबाची हांव मात्र म्हाका जाय, म्हजी कुटुंबाची मात्र म्हाका जाय. हें चिंतप भोवूच कितें म्हणचें स्वार्थाचें चिंतप जावंक पावता. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत जेजू आयला तर ताणें आपल्या आवयचो मोग केला. आपल्या आवयचो मोग केलो, आपल्या बापायचोय मोग केलो सांजुजेचो. पूण सगळो वेळ तो खंयसर आसलो, लोकां संगी आसलो, लोकां संगी बरसोन आसलो. हर एका रितीच्या लोकांचें जिवीत ताणें आपणाचेंच करून घेतलें. फातकी जाल्यार त्या फातक्या संगी तो बसलो, जेवलो, फातक्या संगी तो एक जालो. म्हणटच थंयसर विभाजन आयलेंच. फारिसेव, सादुसेव, श्रेश्ठ याजक आनी फुडारी कितें म्हणाले, पळय हो फातक्या संगी बसता, फातक्या संगी उलयता, फातक्या संगी जेवता. विभाजन आयलें, ताचे विरोध ते गेले. अशेंत घडता आमच्या समाजींत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फिरगजेन जाल्यार. जर तर कोण एकलो बरें करता म्हणटा आसतना म्हाका मुसोर जाता, जर तर कोणाच्या लागीं एक तालेंत आसा म्हणटना म्हाका मुसोर जाता, आनी थंयसर विभाजन हांव घालता. बरेपणा विरोध आनी बऱ्या मना विरोध. म्हणटच जेजून सांगिल्लीं ती उतरां, उजो हांव हाडूंक आयला. कसलो उजो? मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिणेंत तो उजो, तो हुरूप, तें उत्तेजन आसूंक जाय, जेजूचें उत्तेजन. आज सगळ्या संवसारार पळया, जेजून लागयल्लो तो उजो कितलो बरान पेटोन आसा गे म्हणून. आमी जायते फावटी चिंता, आमच्या फिरगजेंत मारामारी आसा, आमच्या पवित्र सभेंत समाधान ना. पयले आमी पापा फ्रांसीसा विरोध उलयताले, हांव थोडे उलयताले, पापा फ्रांसीस अशें करता, तशें करता, तेशें उलयता, अशें उलयता म्हणून. आतां पापा लेयो विरोध येदोळ हांवें आयकोना कोणेंय उलोवचें. कित्याक खंयसर बरेंपण करूंक कोण एकलो प्रयत्न करता गे ताच्या विरोध उलोवचे जायते आसात. पूण जाल्यार आज पवित्र सभेंत इतलें बरेंपण जावनूच आसा. पळया, सारक्या रितीन पळोवचें तर पवित्र सभेंत, इगर्ज मातेंत, कातोलीक इगर्ज मातेंत जावचें तितलें बरेंपण सगळ्या संवसारार खंय जायना, खंय जायना. पळया तुमी विचारा, अमेरिकान जाता गी, चायनान जाता गी, या आमच्याच भारत देशान जाता गी, सगळ्या संवसारार पवित्र सभा विस्तरून आसा. कितले मिशनरी, कितले सासेदोत, कितले सिस्टरां, कितले रिलिजियस, कितले लायक मिशनरी, कितली सकडी बरी कामां करून आसात, कितल्या लोकांक ते पावोन आसात, कितल्या
कितल्या दुबळ्या धाकट्यांक ते सहाय करनासात, कुमक करनासात, कितले आमचे संस्थे आमच्या खोडयाळच्या दिएसेसींत, खोडयाळच्या मंगळूरच्या दिएसेसींत आसात ते संस्थे कितल्या हजारांनी हजार लोकांची साखरी करनासात वैगे. हो जावन आसा जेजून पेटयल्लो उजो, हो जावन आसा जेजून पेटयल्लो उजो. खंयसर बरेपण करूंक आमी आशेताव आनी बरेपण करताव मोगाळ भावनो, उदार म्हण आमी दाखयताव, बरें उतर आमी उलयताव, हेरांची साखरी करताव आनी माया मोगान जिवंक प्रयत्न करताव, थंयसर आसा जेजून पेटयल्लो तो उजो. आमी उजो म्हणटा आसतना आमकां उजो गरजेचो न्हय. उजो नासतना आमी कितें करचें? आमकां रांदूंक जायना, आमकां इवेच्या दिसांनी उबो जाय जाल्यार थंयसर उजो जायच, उजवाड जायची जाल्यार उजो जाय आनी हर एका रितीन आमकां उज्याची गरज आसा. पूण जेजून लागयल्लो तो उजो जावन आसा मोगाचो उजो. जेजून जर तर विभजन हाडलां तें मोगाचें विभजन. कित्याक म्हूण सांगल्यार खोटें ताणें पयस केलें, मोगाक ताणें पाठिंबो दिलो. देव जावन आसा मोग म्हणटा, जो हांव आपल्या पयल्या पत्रांत 4व्या अध्यायांत 16व्या वाक्यांत देव जावन आसा मोग आनी तसो मोग जेजून पेटयल्लो उजो ह्या संवसारांत मोगाचो. त्या देखून मोगान जिवंक आमी प्रयत्न करया, मोगान हेरांक समाधान आदरसून सुदारसून जिवंक आमी प्रयत्न करया. थोड्यांक आमी आमच्या जिवितांत कितलें केल्यार पावना मोगाळ भावनो, आमी निराशी जावचें न्हय. तूं कितलेंय बरें कर, तुका तुजे विरोध आसतलेच, तुजे विरोध खोडी काडटलेच, तुजे विरोध नाका जाल्लें उलयतलेच. पूण जेजून जर तर तो मोगाचो उजो पेटयला, तो उजो तूं पालवय नाका. कोण कितेंय म्हणून दी, जेजून पेटयल्लो तो उजो मात्र पालवयना. होच जावन आसा आमकां समेस्तांक संदेश ह्या आयतारा. मोगाळ बाबीन आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमी आमकां दिवंक जेजून ताच्या मोगाचो उजो आनी ह्या उज्याच्या बोळान आमी बरीं कामां करूंक प्रयत्न करया. आमेन.